हे मरे आम्ही ओनूच प्रोग्राम आमचे म्हणजे आमकां जाली 10 वर्सां 10-15 वर्सां जाली पालखी येता आमच्या आम्ही ओनू ही घुमटी केली आणि ओनू पहिलो प्रोग्राम म्हणजे घुमटी करून पहिलो प्रोग्राम रे म्हणजे कॉम्पिटिशन दवरूया रांगोळीचे फक्त वाड्या पुरते. ओके ओके ओके. आता हो इतलो जागो उरलो म्हणून हांवें घातला बरो न्ही म्हणून ॲडवोकेट आमचो मरे ॲडवोकेट मंगेश हरमलकर त्यांनी स्पॉन्सर केले. रांगोळी स्पर्धा मला प्राइज ही कसो घालू मी मीडियाला तर उन्हा मत दोन शब्द भुरग्यांनी खूप कष्ट केले सांग माझे नाव घे अर्ध घे अर्ध फ्रेम पासपोर्ट पाहिजे. व्हाइट कलर पगली बॉर्डर मारता काय का ओय ओय ना मी येतो झाला ना येते मी ना ना झाला ए राव नमस्कार. श्री राष्ट्रवादी ब्राह्मण महाराज की जय. रामनवमीच्या तुमकां सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमी हांगासर रुजाय वाड्यार धुळ्यार हांगा आसा. हो आमचो धाकटोसो गांव धुळ्यार रुजाय वाडो म्हापसान पडटा. आमी आयज हांगा जमले कित्याक तर आयज रामनवमीची पालखी जी गोड्डेच्या व्हार कुचेलीतून येता ती सगळ्या वाड्यार भोंवता. ती रामनवमीच्या निमतान आमच्या वाड्यार येता. तर आयज रुजाय वाड्यार येवपाचें आसा सांजचे 5 पावतली. तेन्ना आमी वर्सा प्रती प्रमाणे पालखीचे सगळ्यात बरें करता जंगी करता. आमच्या वाड्याले भुरगे सगळे कोण कामाक वचनासतना लीव घेवन रावता. आयज तूं म्हणटा हॉलिडे आहा सगळीं भुरगीं बरी हे करून आनी त्या खातीर आमच्या ॲडवोकेट म्हाजो फ्रेंड ॲडवोकेट मंगेश हरमलकर हेणी आयज म्हाका म्हटलें की आमी भुरग्यां खातीर कितें तरी करया आनी रांगोळी स्पर्धा दवरली. रांगोळी स्पर्धे खातीर आमकां वाड्या वयल्याच भुरग्यांक फक्त दवरली. तर एक 10 पार्टिसिपंट लाभले. तर एक रांगोळी दवरपाचें हितून म्हणजे कितें तरी सुरू करया आनी बायलां बरी टॅलंटेड आसात की बाई सगळी स्पर्धक तांकां म्हटलें एक संदी दिवया. तेंच्या हातीन कितें कला आसा ती कळटली आनी वाड्यारूय कितें तरी प्रोग्राम जातलो. बरी तेंच्यांनी सकाळीं वताक रावन 12 वरांचेर कडार सारकी तेंच्यांनी ती रांगोळी घातली. बरें उमेदीन रांगोळी घातली. बरो प्रोग्राम केला आनी आमची पालखी आयज 5 पावतली. आमच्या वाड्यार हांगा कांय नासलें. सो ह्याच वर्सा आमी ही घुमटी स्थापन केली रुजाय वाड्यार. आनी हे सगळे भुरगे आमचो बबलू म्हूण अनिल म्हूण विपुल ह्या सगळ्यांची नांवां घेतल्या म्हणजे चड टायम लागतलो. हे सगळे भुरगे अख्ख्या वाड्या वयले एक जावन हांगा स्टार्ट केले. आतां म्हणलें हो प्रोग्राम म्हणून बरो जंगी करया सगळे आनी पालखी हांगासर येता बरो वगत 2 वरां उरता नाल्यार खंयच्या वाड्यार रावना तशी रोकडीच वयता तांकां टायम जाता म्हणून. पूण आयज ॲडवोकेट मंगेशान म्हटलें की एक प्रोग्राम करया. हे सगळे भुरगे हे च्यारी सायनाथ च्यारी हेणी हे सगळें डेकोरेशन केलां आनी हे वाड्यावयले सगळे भुरग्यां लागून फोली हे भुरग्यांनी हे भुरगे दिसता तेंच्यांनी ही रांगोळी घातल्या. बरें एक उमेद घालून बरो उत्साहान प्रोग्राम करचो अशें आमी थारयलां. ह्या फुडें आमकां देवान राष्ट्रवादी ब्राह्मणान साथ दिवची आनी आमकां साईबाबान साथ दिवची आनी हेच्या पेक्षा बरो व्हडलो प्रोग्राम करून घेवचो आनी हेंच्यांनी सगळ्या महिला मंडळांनी आमकां हातभार लावचे. कितें मनान म्हणजे करपाक रांगोळी कॉम्पिटिशन कितें येयलें मनान अचानक फर्स्ट टायम म्हणटा न्हू हांगा आतां? सगळ्यान पयलीं हांव
आयज रामनवमीच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आनी आज आमच्या वाड्यार ही रांगोळी स्पर्धा दवरपाचो मेन हेतू म्हळ्यार की आमचो ट्रेडिशन आसा, काही आमची ट्रेडिशनां आसा, रांगोळी, फुगडी आनी कितें ही सद्या आतां कमी कमी जायत वता. सो आतांचे नवीन जनरेशन दे आर मोर इंटू म्युजीक, आतांचे लेटस्ट हे ते. सो तांकां हे सायडीन तेंची मायंड वळोवपाक आतां मेन आमी एक बारीकसो आमचो प्रयास आसा. आनी देवाच्या इच्छेन जाल्ले जाल्यार फुडल्या वर्सा तेच्या फुडल्या वर्सा आनी खूब बरे बरे प्रोग्राम करचे आमची इच्छा आसा. बरें, धन्यवाद. थँक्यू. तुमकां कितें म्हणपाचें हें आतां रांगोळी कॉम्पिटिशन हांगा जालां तुमचें? आमच्या मनान येयले घालपाची घातले. आमच्या सरान आमकां सपोर्ट केलो. आमी घालपाचें म्हणून काल चिंतले, आमी ते घातली आनी कॉम्पिटिशन दवरली. म्हणटकूच आमी आयज ते केला. एक 8-10 जाण येवन आपले मनान कितें ते घालून हे रांगोळी घातल्या आपल्या मनात येता तशी. आनी 2 वर्सां जालीं आमकां हांगा वाड्यार आमच्या देवस्थानान नासले, पूण म्हाज्या मनान येयले कितें तरी एक करचें म्हणून. आनी ती एक घुमटी हांवें रेडी केली थंयसर आनी ती एक घातली. आनी ह्या वर्सा आमी हांगासर सगळ्यांनी मेळोन वाड्या वयल्यांनी ही घुमटी घातल्या हांगा. आनी पालखी देंवोवन गेल्या वर्सा देंवयल्ली, पूण अंदूय बी आमी देंवयतले हांगा. आनी हेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. उमेश मंगेश हरमळकर आनी हे भुरगे आमचे सगळे, आनी बबलू म्हणून एक आहा तो तेणे नेट धरलो म्हणून हे इतले जाले. आनी म्हाज्या मनान येयलें हे करपाचें तें हांवें घडयलें, म्हाजे कडेन घडटा हांवें घडयलें. पूण हेंच्यांनी म्हाका साथ दिलो. आनी ह्या वर्सा आमचे इतलें केलां आमी, ती सुरवात जाली, इतलें केलां. पूण हेज्या फुडें आमकां आनिकूय करपाची इच्छा आहा. आनी मनान देवान ताकद दिली जाल्यार आमी हेज्याकून आनीक बरें करतले. आनी अशीच आमची देवान ताकद दिवं आमकां बरें करपाक कितें, आनी आमी करून घेतले. आनी रामनवमीची सगळ्यांक शुभेच्छा. ओके. भाई आतां खंय ना खंय आमची हिंदू संस्कृती स्पर्धा बीन खंय ना कमी जायत गेला, आतां खूब मॉडर्न जावंक लागला. मॉडर्न म्हणजे हेच्या बद्दल कितें तुमकां सांगपाचें? मॉडर्न म्हणजे कितें जाला, आमचे हे जाणटे कोण आहा हेंच्यांनी ह्या भुरग्यांक फुडें दाखोवंक जाय आनी ही संस्कृती सगळी वयर काडूंक जाय. जो पर्यंत आमी दाखयना हांकां अशें करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी ताका सांगतले भुरग्यांक बाबा अशें करूंक जाय रे, तेन्ना हे फुडें सरतले. आमीच जर जाणटे ओग्गी रावले जाल्यार कोण फुडें सरचो ना, कळ्ळें न्हू. म्हणून हेंकां आतां आमी फुडें काडूंक जाय, सगळे भुरगे हेंकां सगळ्यांक, तेन्ना ती संस्कृती फुडें उरतली. नाजाल्यार आमी जर ओगी बसले जाल्यार कांय जावपाचें ना. ओके. भुरग्यांक ह्या मोबायला पासून मातशें पयस करूंक जाय. मोबायला पासून पयस करूंक जाय. आनी ही सगळी कितें कला जावं कितें संस्कृती आहा ती भुरग्यांक शिकोवंक जाय. तेन्नाच भुरगे सगळे फुडें सरतले. आनी वाड्यार आमचें कितें नासलें तें घडलें तें आमच्या जिवाक खोशी आहा. तें तकलेन येयलें म्हाज्या, तें हांवें केलें. आतां हेंच्यांनी फुडें कंटिन्यू करपाचें, इतलीच म्हाजी इच्छा. आनी हेज्याकून व्हडलें जावंक जाय अशें म्हाकाय बरें दिसता की जावनीक तें. जय श्रीराम. जय श्रीराम. जय श्रीराम. आमच्या वाड्यार ही रांगोळी स्पर्धे खातीर म्हाका जज म्हणून सराक आमच्या आमंत्रीत केल्लो आहा. आनी तो इतले पयच्यान येयला आनी ताका आमचो जज तेणी केला म्हणून ताका आमी हें करता, बुके दिवन सत्कार. थँक्यू.